म्हैसूर कर्नाटकात 62वी राष्ट्रीय रोलर स्केटिंग चॅम्पियनशिप 2024 जावपाची आसा। गोय रोलर स्केटिंग चले आनी चलयांचो पंगड हे सर्तीत वांटो घेतलो। 5 ते 15 डिसेंबर मेरेन ही चॅम्पियनशिप जातली। ह्या चॅम्पियनशिपा खातीर वट 28 विद्यार्थ्यांची वेंचणूक जाल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते चिंचोणे आसात आनी हो चिंचोणे जो CRCC ग्राउंड आसा त्या ग्राउंडार आसात आनी आज तुम्ही पळयतात आमगे स्केटिंगाची भुरगीं जी आसात ही गोल्ड मेडल हाडली भुरगीं आज खंयची ग्राउंडाचेर प्रॅक्टीस करतात ती पळयात। कित्याक आतां 62ची नॅशनल जावपाची आसा ती बेंगलोरांक जावपाची आसा मैसूर थंय ही भुरगीं वचपा आसा आनी आज तेंची सिलेक्शन आसा आनी जवळ जवळ कितलीशीं भुरगीं हांगा सिलेक्ट जाले कडेन आसात आनी खात्री आसा की ही भुरग्यां आमगेली स्केटिंगाक गोल्ड मेडल हाडटली ही नक्की आसा। ही इतलो विश्वास जो आसा हो कोचाक आसा। फक्त एकच की ह्या भुरग्यांक जेन्ना ट्रेन कोच करतात त्या टायमार तांकां रिंग नासले कारणान ती खंय तरी हायवेचेर करतात, वेर्णा करतात, त्याच बरोबर बाळ्ळी किटला हांगा थंय करतात, तशें करून हायवेचेर करतात आनी ही रिस्क आसा। हेजी एक दखल सरकारान घेवची आनी हांगा एक स्केटिंग रिंग दिवचे कित्याक ह्या भुरग्यांक वायट प्रसंग हेंचेर येवपा जायना। जेन्ना स्केटिंग करतात त्या टायमार हायवेचेर कितल्योश्यो गाडी येतात, कितें जावपाक शकता। म्हणूनच ह्या भुरग्यांक जर बरी दवरतले आनी बरी ट्रेनिंग करतले जाल्यार तांकां एक स्केटिंग रिंग दिवचें म्हणून आज तेणी मागले कडेन आसा। आतां पळोवया CM आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो आसा हो केन्ना म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक स्केटिंग रिंग दितलो आनी ही भुरगीं त्या ग्राउंडार खेळटलीं। आता आम्ही आता स्टार्ट जाल्ले आसा ही 62nd नॅशनल्स आसा आनी मैसूर जातली, मैसूर कर्नाटका जातली आनी त्या चॅम्पियनशिपी खातीर नॅशनल्सा खातीर आमचे गोंयचे 28 भुरगे पार्टिसिपेट करतले आनी ह्या फावटीक आमी ही जी चॅम्पियनशीप आसा ती 4 ते 15 डिसेंबर ह्या मदीं जातली। सो हेचे पयलीं कितले मेडल तुमी हाडले कडेन आसा? हेचे पयलीं आमी नॅशनलाक आमकां 3 ऑलरेडी मेडल्स मेळ्ळे आसात आनी ह्या फावटी तेज्याक चड मेळटले अशें आमकां आशा आसा। आज तुमकां ग्राउंड ना खंय पावल्या ह्या ग्राउंडाची? हो पॉयंट आमचे परत परत आयिल्लो आसा। आमी चीफ मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर रिक्वेस्ट केलाच आमकां हेजे फुडें तो ग्राउंड मेळटलो अशी आमकां आशा आसा की ह्या भुरग्यां आतां रोडाचेर नाल्यार अशा सर्फेसाचेर आमी करतात। आमकां एक प्रॉपर स्केटिंग रिंग मेळचे, नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा अशी 2 रिंग तरी मिनिमम मेळची अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा आनी ती सरकार करतलो अशी आमकां आशा आसा। सो आमचे कडेन एफर्ट मिनिमम 3 मेडलिस्ट टिमीन आसात आनी 3 हे मेडलिस्ट एफर्ट मातसो आमकां त्रास जालो प्रॅक्टिसे खातीर। पावसूय चड आशिल्लो तेज्या कारणान आमकां बरी प्रॅक्टीस करपाक मेळिना। एज युजल आमचो ग्राउंडाचो मातसो प्रॉब्लम आशिल्लो। सो तरी भुरग्यांनी खूब ट्राय केले, पेरंट्सांनी बी खूब सपोर्ट केलो म्हाका एफर्ट। आमी एकूच कडेन ना जायते वताले, खंय कुट्टाळे वताले, खंय वेर्ना वताले। सो एफर्ट पेरंट्सांनी बी खूब त्रास काडले भुरग्यांक घेवन येवपाक। सकाळचे 4 उठून प्रॅक्टिसे घेताली भुरगीं, परत सकाळ स्कुलान वचप, परत सांजची येवन परत प्रॅक्टीस। भुरग्यांनी टायम मेळटा तसो तसो एफर्ट प्रॅक्टीस केल्या आनी पळय एफर्ट जातले वी बीन एटलिस्ट 3 स्केटर्स विल बीन मेडल्स फॉर गोवा। सर फाटले दिसा आमी पळयताले की हायवेचेर सुद्दां येस, हायवेचेर बी आमी प्रॅक्टीस करताले कारण आमकां सर्फेसाचो प्रॉब्लम जातालो, ग्राउंडाचो प्रॉब्लम जातालो। सो आमकां लॉंग डिस्टन्सूय वताले, सो हायवेचेरूय प्रॅक्टीस करताले। आतां सांगले तितले कडेन आमी हायवेचेरूच प्रॅक्टीस करताले। फक्त वेर्ना एक इंडस्ट्रीन ज्या जाग्यार कोण ना त्या जाग्यारय प्रॅक्टीस करताले आमकां वताले प्रॅक्टिसेक। मागीर वयर कितलाय प्रॅक्टिसेक वताले आमी। सो हायवेचेर वचपाचें रिजन लॉंग डिस्टन्सा खातीर। सो आमी 20-25 किलोमिटर डिस्टन्स कवर करताले विदीन 1 आवर। सो तितून कितें जातालें स्टॅमिना बिल्ड जाताले, भुरग्यांचो कॉन्फिडन्स वाडटालो, ताच्या खातीर आमी वचत आशिल्ले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।